श्रेया बुगे, वास्कोचे लोकप्रिय आमदार दाजी साळकर यांनी आज श्रावणी साज या अत्यंत आगळ्यावेगळ्या कार्यक्रमाचा इथे नियोजन केलं होतं आणि त्या निमित्ताने मला आमंत्रित केलं. खरं तर वास्कोमधल्या सगळ्या माझ्या आज या महिला भगिनींना भेटून त्यांचा उत्साह बघून आज त्यांच्याबरोबर इथे एक आगळी वेगळी काय म्हणू आपण कल्चरल इव्हनिंग अशी मला इथे साजरी करता आली. फार आनंद झाला ह्या सगळ्या महिलांचा आनंद बघून. आणि इथून पुढे माझी जेव्हा जेव्हा साथ लागेल तेव्हा तेव्हा आपण सगळ्याजणी दाजींच्या पाठीशी उभं राहू. वास्को शहराच्या विकासासाठी ज्या काही त्यांच्या योजना आहेत त्या सगळ्यासाठी आमच्याकडनं दाजींना खूप खूप शुभेच्छा. श्रावण हो आमचो हिंदू धर्मान हो एक पवित्र असो सण असता, म्हणजे मास असता आणि तातूंत भितर आमचे विविध कार्यक्रम जाता. म्हणजे आमचे गोकुळाष्टमी धरा, नागपंचम धरा, हे सगळे सण जे आसा हे आमच्या ह्या पवित्र अशा मासान येतात. आणि तातूंत भितर ह्या श्रावणी मासात म्हत्व आसा म्हणजे ते आमचे बायलां खातीर खुबशे आमचे पुजा आसतात. श्रावणी बेरेस्तारची पुजा आसता, शुक्रारची पुजा आसता, आयतारची पुजा आसता. बायलां मुद्दम जावन ह्या श्रावणाच्या मासान आपली जी कांकणां आसतात ती बदलून घेतात, नाजाल्यार तांच्यो वेगळ्यो ह्या श्रावणान विधी जातात. आणि त्या खातीर ह्या एक पवित्र मासान सगळ्या बायलां खातीर तांकां एकठांय हाडप, तांकां खंय तरी आमी कांकणां तांकां दिवप, आमच्या महिला मोर्चा जे आसा तांकां कांकणां दिवप, तांकां एम्पावर करप आणि तांच्या खातीर विविध कार्यक्रम पळोवप. आमी पळयतात की बायलां एक एकदां खूब घरानूच भितर आसतात आनी तांकां एन्जॉयमेंट करपा अशें कांय नासता. सो मिक्सचर म्हणजे आमची संस्कृतीचे आज एक मिक्सचर आमी केलो. म्हणजे तातूंत आमी पळयलें की आमच्यो बायलांनी विविध कार्यक्रम केले. आमचे जे कल्चरल फुगडी आसा, नाजाल्यार धालो आसा, नाजाल्यार मंगळा गौर आसा, हे सगळे तांणी करून दाखयले. हांगा गेम्स जाल्यो, तांच्या खातीर वेगळे कार्यक्रम जाले. आज आमची सेलिब्रिटी जी आशिल्ली श्रेया बुगडे जी ती मुद्दम आयिल्ली आनी बायल मनीस आशिल्ल्या कारणान सगळ्यांक तिका पळोवपा खातीर, कित्याक लास्ट टायम जेन्ना शिगमो आशिल्लो तेन्ना ती तांकां सगळ्यांक मिस जाली. सो आज तिका आमी मुद्दम हाडून तांचें इंटरेक्शन आमच्या बायलां बरोबर जालें. श्रावणी सांज हो कार्यक्रम आमचे वास्कोचे आमदार दाजी साळकर हांच्यांनी ऑर्गनायज केलो आणि हा खास कार्यक्रमाक हांगा निमंत्रीत म्हणून टीव्ही एक्ट्रेस श्रेया बुगडेजी हांगा खास निमंत्रीत आशिल्ली. पयले वेळार एक बऱ्या तरेचो प्रतिसाद हांगासर तांच्यांनी वास्को मतदारसंघातल्यो महिला पुरतोच मर्यादीत दवरिल्लो आणि एक मोठ्या प्रमाणात सगळ्यो महिला ह्या आजच्या कार्यक्रमा भितर पार्टिसिपेट जाल्यो. आणि हांवें हांगा कार्यक्रम पळयता आसतना एक वेगळेपण हांगा पळयलें, कारण सगळ्यो महिला वास्को मतदारसंघातल्यो प्रत्येक जण आपली कला हांगासर सादर करताली. कोण डान्स करताली, कोण एक्टिंग करताली, कोण फुगडी, म्हणजे आमची संस्कृती जी आसा ह्या संदर्भातल्यो वेगवेगळ्या कला हांगा सादर करताली. आणि तातूंतल्यान चड म्हत्वाचें म्हणजे आमची श्रेया बुगडेजी, तांकां आमी सदोदी टीव्हीचेर पळयतात, पण सगळ्या महिलांक एक अट्रॅक्शन आशिल्लें. ज्या मनशाक आमी सदोदी टीव्ही पळयतात ती स्वता तांच्या मदीं हांगा आशिल्ली आणि तांच्यांनी स्वता आपुणूय कांय मिमिक्री करूनय दाखयली. आणि त्यामुळे एक वेगळे अशें आमी बऱ्याचदा म्हणटा की महिला एम्पॉवरमेंट, महिलांक आमी एम्पॉवर्ड करपाक जाय. आमचे आमदार दाजीबाब साळकर आणि ताची संपूर्ण टीम हांच्यांनी एक वेल ऑर्गनायज, वेल मॅनेज असो कार्यक्रम केल्लो आसा. हांव तांकां शुभेच्छा दिता. आणि आज तांच्यांनी अशें सांगिल्लें आसा, कारण जागेचो अभाव आसल्या कारणान हांगासर थोडीशी अडचण जाली, पण तांच्यांनी सांगिल्लें आसा की फुडल्या वर्सा ह्याच अशा श्रावण म्हयन्याच्या निमित्तान हाच्या पेक्षा मोठ्या प्रमाणात तांच्यांनी कार्यक्रम करप अशें ठरयिल्लें आसा. ताचे भितर विविध कार्यक्रम, विविध रंगी म्हणजे कला ही सादर जातलीच. हाच्या व्यतिरिक्त भितरल्या भितर खेळ जे आसा ते सुद्धा सादरीकरण हांगा जातलें आणि एक बऱ्या तरेचें एंटरटेनमेंट. म्हणजे आमकां बऱ्याचदा दिसना की एखादी महिला अशा पद्दतीचो आपली एक्टिंग करपाक शकता, हे आमी पळयलें जाल्यार कळना. पण ज्या वेळाचेर सगळ्यो महिला आपण एखादी आपली कला सादर करतात त्या वेळाचेर बाकीच्या महिलांक एक उत्साह दिसता की हांवें म्हजी कला सादर करची. आणि त्यामुळे हांव तांकां शुभेच्छा दिता. आणि खास